सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो समातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सुमिया मातेवासो शुभ वर्तमान अवस्वर 9 आणि वळो 27 31 पर्यंत Matthew's Gospel chapter 9 and verses 27 to 31. जेजू दो कुर्ड्यांक दिश्ट दिता. जेजू थंयसर भायर सरून फुडें वेतना दो कुर्डे ताच्या फाटल्यान दाविदाच्या पुता आमची काकलूत कर म्हणून बोब मारीत आयले. तो घरांत रिगलो तेन्ना ते ताचे सरशें येयले. तो जेजून तांचे लागीं विचारलें, हें करूंक म्हाका सामर्थ्य आसा म्हूण तुमी सत म्हणटात? तांणी जाप दिली, वय सायबा. तो जेजून तांचे दोळे आपडले आनी म्हळें, तुमच्या भावार्था प्रमाणे तुमकां जावं. तेन्ना तांचे दोळे उक्ते जाले. पूण जेजून तांकां कठीण ताकीद दिवन म्हळें, सत्राय हें कोणाकच कळना. पूण ते गेल्ले सगळ्या त्या गांवांत ताची कीर्त गाजोवंक लागले. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता तुमच्या भावार्था प्रमाणे तुमकां जावं. तेन्ना तांचे दोळे उक्ते जाले. त्याच तुज्या म्हणजे आमच्या भावार्था मारिपात आमचे दोळे उक्ते जावं दी म्हणून सत्रेन देवाचें उतर आयकूंक आमी खुशी वरया. ह्या सप्त्यांत आमच्याच देशांत घडिल्लें घडीत हांव तुमचे मुखार दवरतां. हांवें न्यूजार आयकल्लें, पूण भावा ऑर्लांडोन म्हाका तो व्हिडियो धाडलो आनी तो हांवें बरोवन पळयलो. आनी भावा एंड्रूक हांवें तो फॉरवर्ड केलो. डेल्लीन जाल्लें तें घडीत 50 आनी 1 वर्साचो बापूय, 40 आनी 6 वर्सांची आवय आनी 23 वर्सांचे दू. तांच्या घरा भितरच तांणी वस्तिकाच्या घरांतच तांची खुनी जाल्ली, मर्डर जाल्लें. आनी त्या गांयकी गोमटी खात्रून तांकां मान उडयल्लें. आनी उपरांत आसलेलीं घडितां घडटान तुमी जाणात कोणें केलां म्हणलें सवाल, कित्याक केलां म्हणलें सवाल, हाका कारण कोण म्हणलें सवाल. आनी तो व्हिडियो बाबा ऑर्लांडोन धाडिल्लो तो पळयतना म्हाका सत कळीत जालें. ह्या दादल्याची आनी ताच्या बायलेची आनी दुवेची खुनी केल्ली, तांकां मर्डर केलें आनी कोणी न्ही, तांच्याच 20 वर्सांच्या पुतान. 20 वर्सांच्या पुतान आपल्या बापायक, आपल्या आवयक आनी आपल्या व्हडल्या भयणीक तांचो गळो खातरून तांकां जिशी मारले. थोड्याच दिसांनी म्हणल्यार बरी, थोड्याच घंट्यांनी म्हणल्यार बरी पुलिसांनी कोणें केलां म्हणलें सोदून काडलें CC कॅमेरा मुखार. आनी हाजो विचार जाताना सत भायर पडलें. कित्याक केलें तुवें तशें म्हणून विचारलेल्या वेळार ताणें दिल्ली जाप, ते 20 वर्सांच्या तरणाट्यान दिल्ली जाप. म्हज्या बापायन म्हज्या आवय मुखार आनी भयणी मुखार म्हाका अपमान केल्लो. म्हज्या बापायन म्हज्या आवय मुखार आनी भयणी मुखार म्हाका अपमान केल्लो, म्हाका सोसूंक जावना. मात्र न्ही हांवें केल्ल्या चुकीक म्हज्या बापायन म्हाका बेश्टायल्लें. तुका आसता तसो कांयच वांटो मेळचो ना, सगळो तुज्या भयणीच्या नांवार आमी करता म्हणून. त्या रागान पुतान बापायक, आवयक आनी भयणीकी त्या गांयकी नासकान उडयले. तुमी चिंतू पुरो कित्याक हांव दाखलो दिता म्हणून. बापायकी दोळ्यांक दिश्ट आशिल्ली, आवयकी दोळ्यांक दिश्ट आशिल्ली, दुवेकी दोळ्यांक दिश्ट आशिल्ली आनी हांकां ते गांयकी जिशी मारलेल्या पुताकी दोळ्यांक दिश्ट आशिल्ली.
पण आत्मीक दिश्ट नातिल्ली. कोणाक आत्मीक दिश्ट लाभल्या ती खंयचीच काळोखाची कामां करिनात. आज तुका आनी म्हाका आमकां दोळ्यांक दिश्ट आसा वय, पण ही आत्मीक दिश्ट तुवें आनी हांवें आमी जोडल्या गे म्हणल्यार सवाल. तशें म्हणटा सकाळी सकाळी आनी एक व्हिडिओ म्हाका धाडला मागण्यांत आसल्या एका भावान. म्हाका गरजे पडटा म्हणून हांवें पळोवंसो. ICUंत आसा बापय आनी डाक्टरान म्हणलें जालें ताचें अंत जालो सरलो म्हणून. भायर धू आनी दोगां ICUच्या त्या आस्पत्रेंत भायर बसून आसात. बापय सरलो म्हणटा आसता सगळी वेवस्था करूंक आसा मरणाची. देखून ताच्या दुवेक कोणेंगी एक नंबर दिलो एरेंजर्स आसात ते सगळं पळयतात. त्या एरेंजराक दुवेन फोन केलो. म्हजो बापय सरला, ताची अंतीम क्रिया मरणाची रीत चलोवन व्हरूंक आसा. देखून तुमी तें चलोवन व्हरतात खंय, देखून तुका हांवें फोन केलो म्हणून. ताजो तो मनीस म्हणटा ताका सगळें आमी पळयता, तूं कांय भियेनाका, सगळी वेवस्था आमी पळयता, पंडिती आमी धाडटा. मात्र न्ही पोंडाची वेवस्था खंय ताका हें करूंक आसा सगळें आमी पळयता. तुवें खाली एडवान्स 5,000 दिल्या पुरो. आनी आमची वेबसायट उक्ती कर म्हणलो तो. थंय तुका सगळे डिटेल्स मेळटात, कितें सगळें आमचें अरेंजमेंट आसा आनी एक एक अरेंजमेंटाक कितलें रेट आसा तें सगळें तुका आसा. कशें आमच्यान पळय 5,000ची एक मरणाची पेट आसा, 12,000ची आसा, 20,000ची आसा, 40,000ची आसा, मात्र न्ही लाखांची आसा. तुज्या गरजे प्रमाणे तुका आमी सगळें तयार करून दिता म्हणालो. म्हणून एडवान्स 5,000 ह्या हांवें दिल्ल्या एकावंटाक घाल आनी तुवें घाल्ल्या नंतर तुका एक OTP येता. सगळें तुवें एक्सेप्ट केलाय म्हणून टीक केलें सगळें एक्सेप्ट केलाय म्हणून तुका OTP येता. ती OTP तूं म्हाका दी म्हणून. सत्यान दुकान गळयता, बापय अंतरला, मरण पावला, सगळी वेवस्था पळयची म्हणून त्या दुखीन त्या कंतींत आयिल्ली OTP दिता. OTP दिवन थोड्याच घडयांनी 5 लाख गेले अकावंटांतले, 3 लाख गेले अकावंटांतले, 2 लाख गेले अकावंटांतले, 1 लाख गेलो अकावंटांतलो आनी माने बॅलन्स उरलें. कितलें बॅलन्स तुज्या अकावंटांत दवरूंक आसा तितलें मात 500 रुपये. हांव कित्याक तुमकां असले दाखले दिता हिंगा म्हळ्यार संवसारांत लोक शिकला PhD केल्या, व्हडले जाल्यात, बुद्धवंत काय म्हणून बुद्धवंत म्हण चिंतात आनी हेरांचेर ती बुद्धवंत काय चलयतात. पण आज कसली बुद्धवंत काय कसली जनवाय तुका आनी म्हाका आमकां गरजेची. कित्याक जेजून परतान सांगलां सर्पा बरी चतुर पारव्यां बरी जाया तुमी सादे बळ म्हण. कित्याक आमकां पयलें सत्राय दिल्या. आज भाव भयणीनो देवाच्या भुरग्यांनी जोडीचे ती आत्मीक दिश्ट. देखून जेजून म्हळें माथेवाच्या वांजेलांत वसर 5 आनी 20 Matthew 5:20 जेजून आपल्या शिसांक कितें म्हळें ऐका. देखून हांव तुमकां सांगता शास्त्र्यां आनी फारिजेवांचे धर्म दिश्टी प्रास तुमची धर्म दिश्ट चड बरी जाल्ले खरीत तुमी सर्गींच्या राजांत रिगचिनात. परत्यान वास. देखून हांव तुमकां सांगता शास्त्र्यां आनी फारिजेवां प्रास धर्म दिश्टी प्रास तांच्या धर्म दिश्टी प्रास तुमची धर्म दिश्ट चड बरी जाल्ले खरीत तुमी सर्गींच्या राजांत रिगचिनात. देखून वडली बाबा एंड्रून 3 तुमकां ऑप्शन दिले न्ही. कोणाक तुमी सत्मा दिजे, कोणाक तुमी स्विकार करीजे म्हणून. तुमच्या मुखार देवी दवरलो, देवसारी दवरलो आनी संवसारी दवरलो. देव उलयता, देवसार उलयता, संवसारांतलो मनीस उलयता, कोणाक तुवें आयकाजे म्हणून. कोणाक आयकाजे सभात जावन तुमी भियान कावजेन ना जाल्यार म्हाका हें ना, म्हाका तें ना, म्हाका सन्मान ना, म्हाका मान ना, म्हाका अवकाश ना, म्हाका संदर्भ ना म्हणून. आज कितलीं जाणां भाव भयणीनो भियान मनशांक भियोन जिवन आसात.
पूण जर तर तुका पवित्र आत्मा चलयता जाल्यार तुका कोणाचें भंय आसचें ना. आपोस्तलांक कोणें चलयलें? आपोस्तलाचें कृत्य वाचो 4 आनी 19 ऐका. Acts chapter 4 verse 19. पेद्रू कितें म्हणटा? पूण पेद्रून आनी जुआन तांकां जाप दिली देवा मुखार खंयचे समा देवाक आयकोवचे प्रास तुमकां आयकोवचे सोमावे. हे तुमी खंयचे समा कोणाक आयकायचे? आयक तूं बापाक, आयक ताच्या पोता, ऐका तुम्ही देवा बापा सर्गीत तो उलयला. आयक तूं बापा, आयक ताच्या पोता, ऐका तुम्ही देवा बापा सर्गीत तो उलयला. देखून आज परत्यान तुमकां हांव सांगता, कोणीय तुमकां कितें सांगता जाल्यार ते सत म्हणून पातयें वचनाकात. जेजू लागीं विचारा, देवा लागीं तुमी मागा. हांवें सांगलां जाकोबाच्या पत्रांत 1:5 कितें म्हणटा? मनशांनी दिवची जानवाय तुका म्हाका आमकां पावना भाव भयण. ऐका जेम्स चॅप्टर 1 verse 5. पूण तुमचे मदें कोणायकी जानवाय ना जाल्यार तो ती देवा लागीं मागो. देव समेस्त मनशांक उपघान आसतना उदारपणी दिता जाल्यार तुमी पटवून पडा नाकात. आज मनीस पटवून पडला, पटवून पडल्या उपरांत मागीर सुरसुतात. हांव कित्याक ताका सत मानलें, हांव कित्याक ताच्या हातान पडलो, हांव कित्याक ताच्या फाटल्यान गेलो. सकाळ मागण्याक आमी सांगता मेळटाना एक प्रस्ताप आमी काडलो. पयलीं हांगा मागण्याक येतली, सडन हांगा सोडून गेली आनी खंयच्या दुसऱ्या मागण्याक गेली. थोड्याच दिसांनी थंय सोडले आनी कोणाच्या मागण्याक गेली. परतून थंय सोडले आनी खंयच्या मागण्याक गेली. आनी 3, 4 कडेन 5 कडेन बदलिल्या उपरांत आतां आनी कोणाच्या पांया तळ वचून पडली. खरेंच तुका सत कळी जालां जाल्यार भाव भयणीनो माजरा बरी आमी कोणशे बदलिना. जेजू थंय घट्ट निट्ट फिट्ट वन इन क्रायस्ट. जेजू समें केन्नाय सुरक्षीत. जेजूच्या मोगांत हांव रावता, जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता, जेजूच्या मोगांत हांव रावता, जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता. तो म्हाका धलयता, तो म्हाका न्हिदयता, तो म्हाका धलयता, तो म्हाका न्हिदयता. शांतीच्या बंदराक पावता, शांतीच्या बंदराक. देखो पेद्रू कितें म्हणालो वास परत्यान? Acts 4 verse 19. पूण पेद्रून आनी जुआन तांकां जाप दिली. पेद्रूनी जाप दिली, जुआवनी जाप दिली. कितें म्हणून? देवा मुखार खंयचे समा, देवाक आयकोवचे प्रास तुमकां आयकोवचे समा. कोणी बेश्टेता न्हू, भिये नाकात बाम. कोणी बेश्टयल्यार भिये नाकात. देवाचे उतार तुमकां बेश्टयता जाल्यार मात भियेया. देवाचे उतार आयकून तुमी देवाचे उतार तिरस्कार करतात आनी मनशां फाटल्यान वेतात, तुमी खंडीत जावन फोंडांत पडटात. देवाचे उतार तुका म्हाका आमकां सत्राय दितना तें देवाचे उतार स्विकार करना जाल्यार तुमी वचून मनशाच्या हातान पडटात. फादर जेरीन म्हळें, फादर जेरी केन्नाय म्हणना, ह्या ब्रदर्स कितें म्हणनात, आमी देवाचे उतार काण तुमकां दिवचें सत्राय. म्हजे अभिप्राय दिना, आमच्या भावांनी तांचे अभिप्राय तुमकां दिवना. देवाचे उतार कितें सांगता? त्या सापस्ताच्या कृत्या 5:29 कितें म्हणटा? Acts chapter 5 verse 29. तवळ पेद्रून आनी धर्मदूतांनी जबाब दिली. पेद्रून आनी धर्मदूतांनी जबाब दिली, आमी देवाक काल जायचे, आमी देवाक काल जायचे, मनशांक न्ही. आज मनीस फटोवन पडला. हाजे पयलीं कितले फावटी सत्राय दिले. जेजूनी ती सत्राय दिल्या माथेवाच्या वांजेलांत 22:29, Matthew 22 verse 29. कित्याक तुमी फटोवन पडल्यात म्हण जेजू सांगता ऐका. जेजून तांकां जाप दिली, कितून पर्यंत तुमी फटवण पडल्यात. तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजण ना, देवाचे पदवे विशयां ती कळीत. तुमी फटवण पडल्यात कित्याक? पवित्र पुस्तकाची तुमकां समजणी ना आनी देवाच्या पदवेची तुमकां पदवे विशयां ती कळीत ना. देखूनच तुमी फटवण पडल्यात. मात्र न्ही, म्हाका 2-3 दिसां पयलें एक व्हिडिओ तांणी फॉरवर्ड केला आनी त्या व्हिडिओंत सकला बरोवन गेला, कोण देव एक न्ही तेग म्हण पातयतात ते सीधा कोंडाक वेतात म्हणून. म्हळ्यार 3 एक देव गुट कोण पातयतात, सत मानतात. बाप पूत आनी पवित्र आत्मा ते एक पूण एक म्हणलो गुट कोण सत मानतात, ते सकड्यो कोंडाक येतात. एकल्यान फॉरवर्ड केला म्हाका.
आनी हांव देवाचें उतर वाचता वाचतना जेजूच म्हज्या मतीन धाडटा. बाप कोण, पूत कोण, पवित्र आत्मा कोण. बाप बापान कोणाक धाडलो? जेजूक. जेजूक इंतावन आयलो. हर एक सदां पवित्र आत्म्या मुखांतर, पवित्र आत्म्या प्रेरणा मुखांतर हें करतना तो आमी विडियो पळोवंक वचना. कित्याक ताच्या पयलीं तो विडियो धाडच्या पयलें म्हजी शिकोवण आयकल्ल्या त्याच भावान आनी एकल्याची शिकोवण आयकल्ल्या त्याच भावान तो अशें म्हणटा. त्रिएक देवाशेन तो अशें म्हणटा. देखून ताणें म्हाका ताणें कितें म्हणलां तें सक्कड. देखून हांवें पुराय त्रिएक देवाशेन कितें सक्कड जावन हांवें समजून आसलें तें सक्कड सुमार एक 20-25 कोटेशनां म्हळ्यार जस्ट टेक्स्ट हांवें फॉरवर्ड केलें. फॉरवर्ड केल्या उपरांत फादर जेरीक न्ही त्या जेरीक म्हजे कडेन डिस्कशनाक घेवंक सांग म्हणालो. त्या दारांत म्हाका कळ्ळें हो देव सर आतां खेळ खेळटा. थंयसान सांगलें ह्या फुडां ताचे खंयचेच शिकोवण्यो जावं दी, ह्या विडियो जावं दी, म्हाका फॉरवर्ड करिनाका म्हळें. कित्याक म्हाका देवान सत्राय दिली, इस्से सत्राय. तुमी मनशांक आयकोंक गेल्या कितें जातात? पटवून पडटात. कित्याक पटवून पडल्यात? तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजोणी ना, देवाचे पदवे विशयान नाही. तुमकां कसलो डावट आसल्यार कोणाडी सारूंक वचनाकात भाव. हो तो बरें सांगता, ताका बरें कळीत आसा ना. आमी आत्मीक दृश्टीन कुर्डेत. संपूर्ण आत्मीक दिश्ट कोणेय जोडून जेजून एकल्यान शिवाय. तरी आमी कोणा लागीं विचारीचे? कोणा लागीं विचारीचे? सत कोण बाप, सत कोण पूत, सत कोण पवित्र आत्मा, सत कितें देवाचें? थंय मात वचून विचारा. खंय दवरलो कोणी तो जावन ती आयका सोन सोडा, पण देवाचें उतर गठ्ठ धरा. देखून आज त्या दाळ मात तुका तारण, त्या दाळ मात तुका सुटका, त्या दाळ मात तुका सोडवून, त्या दाळ मात तुका शांती समाधान. देखून आयच्या पयल्या वाचपांत आयका वयर कितें बरयलां? तारण असो बरवसो. आयझाया चॅप्टर 29 वर्स 17 जावन कितें बरयलां? तारण असो बरवसो. कसलो बरवसो? तारण म्हळ्यार कितें? सुटका, सोडवून. तुका कंप्लीट सुटका, संपूर्ण सुटका जाय, संपूर्ण सोडवून जाय. आज भाव म्हण सबार जाणांक वस्ते रे तर पयली शिकोवण हांवें दिवची. जीव आसा, जिवीत ना. आनी जीव आसल्या चिंता तांकां सुटका मेळ्ळ्या म्हण ना. जिवीत जडल्यार मात्र आमकां सुटका. आनी जिवीत कोण दिता? जेजू आयला जिवीत जावं, जेजू आयला उजवाड जावं, जेजू आयला आमकां सुटका दिवं, जेजू आयला जिवीत जावं, जेजू आयला उजवाड जावं, जेजू आयला आमकां सुटका दिवं. सारकें का तारण असो बरवसो. तारण कोणा तें, सुटका कोणा तें, सोडवण कोणा तें, जिवीत कोणा तें. आतां एका थोड्याच काळान, भोव थोड्या काळान लेबानोन एक पिकाळ मळो जातले. आतां ह्या दिसांनी लेबानान कितें जालां? लेबानांत आयकलां तुमी? गाजा लेबानांत कितें जालां? मळो जाला की कितें जालां? नाच जालां. बॉम्ब घालून घालून सगळीं बिल्डिंगां धरणी समाजांत लोक चल्ला पिल्ली जाला. मात्र न्ही खावंक ना, जेवंक ना, सारकें पिवंक उदक सयत ना, न्हेसूंक पांगरूंक ना. विणगी कितलीं जाणां पिडेस्त जावन मरणाक बली जाल्यांत. आतां ती परिस्थिती तुज्या दोळ्या मुखार हाड. तुज्या म्हणजे आमच्या ह्या संवसारीक जिवितांत, आत्मीक जिवितांत तसली एक परिस्थिती उपजाल्या तर. आनी साहित्यान सांगलां आज सकाळीं सकाळीं वताना हांव तिका भायर रावलो ती गडी आनी भाव जॉर्जी मेळ्ळो. आंगायल्यांक मात्र तें कळटा, जेजू थंय रावल्यांक मात्र कळटा ही शांती हें समाधान संवसारांत मेळना, केवळ जेजू थंय मेळटा म्हणून. उडयलें म्हणलें न्ही जेजूच्या नांवान हांवें सोदलें, जेजूक उरलो मान सोदलें, जेजूच्या नांवान हांवें सोदलें, जेजूक उरलो मान सोदलें. मेळ्ळें म्हाका, मेळ्ळें म्हाका, मेळ्ळें म्हाका दान, दिलें ताणें, दिलें ताणें, दिलें समाधान. मेळ्ळें म्हाका, मेळ्ळें म्हाका, मेळ्ळें म्हाका दान, दिलें ताणें, दिलें ताणें, दिलें समाधान. आतां उरलें बाबा आंड्रोनी केलो उडवलो ना. संवसारांत शांती समाधान ना, तारण ना, सुटका ना, सोडवण ना. संवसारांतलो लोक कुड्डो जाला भाव भयणीनो. देखून हांवें ते 2 दाखले तुमकां दिले. देखून जेजून म्हळें जुवांच्या वांजेलांत वचोन 9 वळ 30 आनी 9 तावन 40 आनी 1 पर्यंत, जॉन चॅप्टर 9 वर्स 39 to 41. संवसारी लोक कुड्डो जाला. तितल्या जेजून म्हळें नितीचे फैसल दिवंक म्हूण हांव ह्या संवसारांत आयला.
कुरड्यांक दिश्ट मेळच्याक आणि दिश्ट असलेल्यांनी कुरडे जावच्याक हांव आयला. देखून ही आत्मीक दिश्ट आमी जोडीचे जाल्यार ह्या संवसाराच्या हाका सर्व वस्तूंक आमी कुड्डे जाय. ह्या संवसाराक आमी कुड्डे जायचे भाव भयणीनो. ते मागीर फाटीं आमी वाचता कोरिंथीयांक म्हणल्यार दुसऱ्या पत्रा वचोर 5:6 2 Corinthians chapter 5:6 ह्या पासून आमी सदांच धैर्यान जियेताव. आमी कुडींत वस्ती करीसर सोम्यातावन पयस आसाव म्हूण आमी जाणाव. कुडींत तुमी वस्ती करता जाल्यार सोम्यातावन तुमी पयस आसात. संवसारी मनीस कुडींत वस्ती करनासा. संवसारी मनीस कुडी खातीर वस्ती करनासा, जिवन आसा. आनी हांगा कितें म्हणलें आमी कुडींत वस्ती करता तर आमी कुडींत वस्ती करीसर सोम्यातावन पयस आसाव म्हूण आमी जाणाव. सोम्यातावन आमी पयस आसाव. ते कोण ह्या संवसाराक लाभदाल्या चिटकाल्यात आशेल्यात ह्या कोण कुडींत जीवन आसात ते सोम्यातावन पयस आसात. एका काळार आमी कुडींत आशिल्ले एका काळार आमी कुडी खातीर जियेतले पूण आज त्या काळोखातावन हाडलां ना. ह्या संवसाराच्या काळोखातान तुका आनी म्हाका आमकां त्या दैवीक उजवाडाक हाडलां ना. देखून हांवें सांगलें जुवां सोंजेला वचोर 8:12 हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना ताका जिविताचो उजवाड मेळटलो म्हणालो जेजू. कित्याक ऐका जॉन चॅप्टर 8:12 जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. जिविताचो उजवाड. आज आमी जिविताचो उजवाड जोड जियेन आसा. हांव धैर्यान सांगता जिविताचो उजवाड म्हणजे थंय नातलो. आदल्या शिकोवण्यात हांवें तुमकां सांगलें जिविताचो उजवाड कोण जावन आसा जेजू. जेजूच्या एकवटांत आसा तर तेज्या उजवाडांत ताज्या मोगांत ताज्या कृपेंत ताज्या सतांत ताज्या आत्म्यासून आमी एकवटल्या तर जिविताचो उजवाड. देखून जेजू कितें म्हणटा जुवां सोंजेला वचोर 9 आनी 39 to 41 नितीचे फैसल दिवंक म्हूण हांव ह्या संवसाराक आयला. कुरड्यांक दिश्ट मेळच्याक आनी दिश्ट असलेल्यांनी कुरडे जावच्याक हांव आयला. कुरड्यांक दिश्ट मेळच्या खातीर आमी आत्मीक कुरडे जावन आसले. आज आमकां आत्मीक दिश्ट मेळ्ळ्या. दोळ्यांक मोज्या दिश्ट दी जिबेक मोज्या लगाम दे. दोळ्यांक मोज्या दिश्ट दे जिबेक मोज्या लगाम दे. कानान मोज्या उतरां घाल मोनान मोज्या जनवाय घाल. कानान मोज्या उतरां घाल मोनांत मोज्या जनवाय घाल. कानांत मोज्या उतरां घाल मोनांत मोज्या जनवाय घाल. मोजे थंय जिये पवित्र आत्म्या मोजे थंय जिये. पवित्र आत्म्या सदां काळजिये. देवाच्या आत्म्या सदां काळजिये. देवाच्या आत्म्या मोजे थंय जिये. मोजे थंय जिये. मोजे थंय जिये. मोजे थंय जिये. आतां वास मुखार. तांचे सांगत असलेल्या थोड्या फारिजेवांनी हे आयकून ताचे लागीं विचारले तर आमी कुरडे काय. आमी कुरडे गी. पळया संवसारी अधिकार पदवी संवसारांत आपूण मानेस्त या व्हडले वडील सपाजन तेंचे चिंतात भाव भयणीना. तांची दिश्ट गैरी म्हणून तांची दिश्ट कितें म्हणटा कुड्डी म्हणून तांकां केदाळ कळटा. संवसारांत आखांत येताना संवसारा पळय तांकां तांचो जीव नासता म्हणलें समजता ते दाळ तांकां कळटा. हे कुरडेपणकान घेवन आमी आयल्या म्हणून. कित्याक ती कुडींत जियेतात आनी कुडींत जियेता तर आमी सोम्या थंय. आतां आयकुना तुमी आमी कुडींत जियेसर आमी सोम्या तावन पयस आसाव. तुमी पारीचे कितें म्हणटात. तांचे सांगत असलेल्या थोड्या फारिजेवांनी हे आयकून ताचे लागीं विचारले तर आमी कुरडे काय. हे बुद्धवंत म्हणून पदव्यार आसात गद्देचेर बसून आसात लोकां मुखार आपूण वडील म्हणून आमी खंय कुरडे गी म्हणटा. जेजू तांकां म्हणालो तुमी कुरडे जाल्ले जाल्यार तुमी गुन्यांवकार जाते ना. आनी हाज्या पयलीं हांवें सांगलां
तुका आज साहित्याने आम्ही आत्मीक कुर्डेपण जोड घेतला, आत्मीक दिश्ट कित्याक होगडायल्या? आमच्या ह्या दोळ्यांक दिश्ट आसा देखून तो आमकां सगळो संवसारच दिसता. हाज्या पयलीं कितले फावटी हांवें तुमकां सांगलां दोळ्यांक दिश्ट नातले भागी. कित्याक? तांकां हो संवसार वायटाक वडिना, वायटाक वडिना. तुका सांगलें एका कुड्ड्या दादल्याक मन्या बायलेक काजार जाल्यार तांचे काजार कितले सुखी वय मू. सुखांत आनी दुखांत ती एका दाळेक सांगत आसतात वय मू. कित्याक? कुड्या दादल्याक दुसऱ्यो बायल्यो आनी मोन्या बायल्याक दादल्या भशेन काय उलोवंक की ल्हानशीं घडीत पण तातूंत कितलो एक अर्थ आसा पळया. देखून हांगा जेजू म्हणटा तुमी कुर्डे जाल्ले तर तुम्ही गुन्यांव का जातेना, तुम्ही गुन्यांव का जातेना. इतले गुन्यांव तुम्ही आदारतेना, इतले पातकां तुम्ही करतेना, इतले अपराध तुम्ही खंडीत तुमच्या जिवितांत कर पातकी म्हणून आज तुम्ही जियेतेनात. पूण आमकां सारकें दिसता म्हूण तुमी म्हणटात जाल्ल्यान तुम्ही पातकांतच आसात. देखून आज पळय सबार जाणांक कुडीची भलाय केल्यार पूण बरो आसा म्हणटात. कसो आहे? बरो आसा. कितलो बरो आसा? हांगा एक शिकोण आयकल्यार आमकां बरो आसा. हांव बरो ना. एक शिकोण खंयची ती जावन चीत दिवन आयकल्यार तेदो आमकां कळटा हांव बरो बरो म्हण एकलोय एकलोय ना. तेदो आमकां कळटा. रोमाकारां पयल्या पत्रां मातसो 3:10 एक शिकोण आयकल्या उपरांत हांव बरो आसा म्हणली तांकां हर एकल्याक कळटा. कितें ना कळटा? नितीवंत म्हणलोच हांव नितीवंत नाही. एकलोपणी ना, कोणी नात. जाणटो जावं देवाक सोदतलो जावं एकलोय ना. सर्व मनीस देवातावन पयस सरल्यात आनी सुकोन पडल्यात. देखून बरे आदार कोणीच ना, एकलोय ना. देखून कोणी असल्यार कोणी तुका दिसता कसो आसा म्हणून बरो आसा म्हण सांगा नाका. बदलाक मदर तेरेसा बरी सांगूंक तुजो जेजू तितलो बरो गी तुजो जेजू तुजे बरी बरो गी म्हणटा. तिणें कितें म्हळें? तशें म्हणो नाका. तो कितल्याक चड बरो, हांव ताजे बरी जावंक प्रयत्न करता म्हणाली ती. कित्याक मदर तेरेसा कोडकाराची सेवा करनासतना एकलो अधिकारी येवन म्हणटा मदर असली सेवा तुमकां नासताय? कशें करताय? कशें साद? म्हज्या जेजू खातीर हांव करता म्हणाली ती. तो अधिकारी तुजो तुजेतलो बरो गी तशें म्हणो नाका. तो म्हणजे आनी कितल्याक चड. म्हजो जेजू कितलो बरो, म्हजो जेजू इस्तो कर, म्हजो जेजू कितलो बरो, म्हजो जेजू इस्तो कर. राखता म्हाका होये गडे, लाभता म्हाका कुरपाताची. राखता म्हाका हरये गडे, लाभता म्हाका कुरपाताची. तर गायता हांव ताची वडवेक, जेजूस म्हजो सतानीत म्हूण सांगता हांव. जेजू सोमी वय मानता हांव म्हजो धनी. तर गायता हांव ताची वडवेक, जेजूस म्हजो सतानीत म्हूण सांगता हांव. जेजू सोमी वय मानता हांव म्हजो धनी. आतां समजायचें तुका आनी म्हाका आमकां जेजून जेन्ना ह्या पारिजेवाक कितें म्हळें पाटी येवन वाचती वळू. तुम्ही कुर्डे जाल्ले तर तुम्ही गुन्यांवकार जातेनात. तुम्ही अशें गुन्यांवकार जातेनात. पूण आमकां सारकें दिसता म्हूण तुम्ही म्हणटात जाल्ल्यान तुम्ही पातकांतच आसात. नो सेल्फ रायचियसनेस इज द कितें म्हणटा सेल्फ रायचियसनेस म्हळ्यार व्हडलो अहंकार. तो हांव बरो, हांव सारको आसा, हांव सारकी आसा म्हणची चिंता पाबळ्या तुका या म्हाका आमकां कोणाय की व्हडलो अहंकार. हांव एक शिकोवन आयकोन आसलो ह्या बाबा सतीश कुमाराची. तो म्हणटा एक पास्टर नांवार्थीक पास्टर. तो खालतो म्हण दाखोवच्या खातीर ताणें एक बोर्ड घालो खंय आय एम ए डॉंकी म्हणून. तो खालतो म्हण दाखोवच्या खातीर ताणें कितें केलें?
बोर्ड घालो कळलें मग तुमकां आनी सगळ्यान तो बोर्ड वाचलो तातूंत कितें बरोवन आसलें हांवें कात्तें म्हणून बोर्ड घाल्ले आसतना तो कात्तें जालोय ताका आनी एका पास्टरान म्हणलें खंय तुवें तो बोर्ड घालून तूं भोंवताय पळय तूं कालतो म्हण दाखयता पळय तसो तुजो अहंकार म्हणून कालतो जाल्यार बोर्ड घालून चलची गरज आसा हांव पिसो म्हणचे आनी बोर्ड घाल्यार तो पिसो म्हण कळना ताच्या सालींत देखून हांगा जेजू तांकां म्हणटा तुमी कुर्डे जाल्ले तर तुमी गुन्यांव का जाते ना तुमी असले पळय गुन्यांव आदारते नात पूण आमकां सारकें दिसता म्हणून तुमी म्हणटात जाल्यार तुमी पातकांतच आसात भाव भयणीनो कदाळ नाका हें असलें चिंता वावसर कोणती सारकी नात केन्नाय कोणाकय आसूं न्हू देखून तो हांगा वस्त्र आमकां शिकवण दिवन मागीर तुमकां आमी तयार करता न्ही म्हाका बदल सौम्या म्हाका बदल सौम्या म्हाका बदल सौम्या म्हाका बदल सौम्या म्हाका आवयक मोजा न्हय बापायक मोजा न्हय भावाक मोजा न्हय भयणीक मोजा न्हय म्हाका बदल सौम्या म्हाका बदल सौम्या म्हाका देखून जेजून सांगला कोण आपणाक कालतो करता तांकां देव देखून आज भाव भयणीनो हो मोहळो आसलो लेबानाना बरी नासल्लो ह्या केन्ना ध्वंस जावन सगळें सत्यानाश जाल्लो तसलो जागो देव कितें करूं सोदता आतां हे फाटीं आयच्या पयल्या वचपाक थोड्याच काळान भोव थोड्या काळान लेबानोन एक पिकाळ मोळो जातलें तुवें वेळ दिल्यार देवाचें उतर आयकूंक तुवें वेळ दिल्यार जेजू सांगता रावूंक तुवें वेळ दिल्यार जेजूक आयकूंक थोड्याच काळान चड लांब नाका थोड्याच काळान म्हाका फाव केले काल 7 दिसांनी संवसाराचे पुरा राटावळी हांवें पयस कर 7 दीस तुमचेच आसले आल्या एक बाबांत हांव दिवचें तें उतार आयकूंक सकाळीं तावन सांज पर्यंत वरे विंगड कोणाय सांगता बर्सा नासतना उलय नासतना तुवें वेळ दिल्यार पूण आमी सवकास जाता देखून आमकां अवकाश ना बरलाक अवकाश मेळटा ना सवकास जायत्यांक तुमकां फाटीं पडलां कित्याक तुमी फाटीं घाला ते कितले बेगीन तुमी देवाक लागीं जातात तितलो तो तुका म्हाका आमकां लागीं जाता आयझाया चॅप्टर 55 वर्स 6 and 7 इस्रायलाच्या बुकांत 50 आनी 5 वर्स 6 आनी 7 कितले बेगीन तुमी लागीं जाता तितले बेगीन तो तुमचो जाता मात ताजे रास तुमचें जाता ऐका सर्वेस्पोर मेळटा तेदना ताका सोदा तो लागीं आसा तेदना ताका उलो मारा खोटो मनीस आपली वाट सांडून ताका लागीं सरिल्ल्या वेळार तुमकां समजता तुजें कितलें खोटेपण आसा तूं खोटेपण सांगताय उजवाडाक आयल्या वेळार तुजें तें आसलो काळो पयस वेता की ना सांगा त्याच प्रमाणे जेजूसाचें आयिल्ल्या वेळार हांवें जायते सांगलां डोंट कम टू जीजस म्हळ्यार तुवें पवित्र जावन जेजूसाचें येवचें न्ही जेजूसाचें आयिल्ल्या वरी तुवें आनी हांवें आमी पवित्र जावचें पातकी जेजूसाचें आयलो फाटीं वेताना खोडकार जेजूसाचें आयलो फाटीं वेताना मागीर तुमकां काय केलें कुर्डो जेजूसाचें आयलो फाटीं वेताना मोणो जेजूसाचें आयलो फाटीं वेताना मागीर जेजूसाचें आयिल्ल्या वरवीं भाव भयणीनो जिवीत न्ही जिवीत जोडून मागीर आमी बरें जावन जेजूक न्ही आज जेजू आयला कित्याक तुका आनी म्हाका आमकां कितें करूंक क्लीन करूंक म्हळ्यार नितळ जावं नितळ करूंक पवित्र करूंक भाग्यवंत करूंक जितले आमी ताच्या संगता रावता तितले आमी नितळ जाता तितले आमी पवित्र जाता कशें पळय एका आतां कोदळ उदक आसा त्या कोदळ उदकाक नितळ उदक वाळोवनूच आसल्यार कितें जाता जेजू जावन आसा ती नितळ जर तुजें ती वाळोवनूच आसतना म्हजें तें आसलें सर ताचें मेळ्ळें कितें जाता अशुद्धपण कितें जाता न पयस जाता पयस वेता देखून आज आमचें तें आनीक मेळ्ळें उरलां जाल्यार हाजो अर्थ आमी जेजूक आनीक लागीं सरूंक ना देखून आमी वाट दाखय तूं वाट दाखय तो वाट दाखय सोम हर एक दीस हर एक घडी तूं म्हजे संगी रावून वाट दाखय
तूं वाट दाखय सौम्या. पण आज भाव बहिणीनो जेजू सांगता रावुल्ल्या वरवीं ताच्या पांया तळा बसून ताका आयकल्ल्या वरवीं देखून थोड्याच काळान म्हणटा थोड्याच वेळान म्हणटा कितें जातलो लेबनॉन एक पिकाळ मळो पिकाळ पिकाळ म्हळ्यार फळा बरीत मळो जातलो. तूं एका पिकाळ मळ्या बरी तयार जातलो. फळ्यांग न्ही सोम्याक चड आनी चड वेळ दिल्ली हर एका रितीनी एका पिकाळ मळ्या बरी तुमी तयार जातात. दावीद पळय सरस्पराचो ताचे कितें म्हणटा संबंद तितलो लागशिल्लो देखून तो पिकाळ मळो जालो. आनी कोण सोम्या सवय रावल्यान ती पिकाळ मळो जातात. शीस ज्यो सांगत रावले ते पिकाळ मळो जाले. आज देखून इतल्या देवाच्यो तर आयकल्या उपरांत ते तुजेर आसा. तूं कितलो तुका तूं जेजूक समर्पिताय. आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता जेजू आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता जेजू. देखून वडले बाबा एंड्रून तो उल्लेख केलो न्ही बाबा नैजिलान सांगिल्लें ते उतार 2 दीस शुक्रार शनिवार हर एक हप्त्यांत. कालच म्हाका एक फोन आयलो सकाळीं फादर तुमी आनी पिलार खाणांत आसात गी म्हणून. हांव पिलार खाणांत ना म्हळें. न्ही तुमी ते रितीर चलोवन व्हरतल्यात न्ही पिलार खाणां. ते 14 वर्सां पयलें बाये तेदो वनवासांत आसलो हांव. न्ही म्हज्या जाम्याचें घर थंय पिलार खाणांत तेदो थंय गेल्ल्या वेळार थंय म्हणलें तांणी सांगिल्लें म्हाका 14 वर्सां पयलें तुमी हांगाच रितीर दितात म्हणून तुमी थंयच आसात गी म्हणून. म्हळ्यार लोक तितलो पयस आसा भाव भयणीनो. पूण हांगा येवन हांगा आयकून हांगा बसून खळा नासतना हर एका शुक्रार शेनवारा येवन देवाचें उतर आयकून गेल्ले आज पिलार खानातात गी. कसलो मळो तयार करनासात. देखून अर्थ हो पिकाळ मळो जातलो आनी पिकाळ मळो एका राना भशेन दिसतलें. एकलो मात पिकाळ न्ही एकच चड आसा पिकाळ जाल्यार कशें दिसता. हांवें थोडे व्हिडियो पळोवचे बाबा द्राक्षा तोडटा आनी फ्रुटांची आनी ह्या परत तरकारींची पळय इजरायलान थोडे केल्ले ओ एकरे गांठल्यान. आनी थोडे तूं पळयता थोडे तूं युरोपाच्या आनी पुराय खंय एकरे गांठल्यानी कस तरान दिसतात. पुरो गुलाब जाल्यार गुलाबूच ते काल म्हणटात ते म्हणटात दुसरी फुलां जाल्यार तिंच तांबडी जाल्यार तांबडींत हळडून जाल्यार हळडून तूं सगळो एरियल व्यू पळयतना सगळें फुलांचे तोटत. आतां हर एकलो तशें जायत जाल्यार सांगा हर एकलो हांगा आसलो परत जळटा जाल्यार हांगा कशें जायत. पिकाळ मळो कितें जातलो रानां बरी जातली. आतां मनीस बाबा हाजो पोर तांचें हें जालें तें नवें गीत तांणी उक्तावण केलें बाबा सतीश कुमारान प्लस तांचें क्रिसमस गॅदरींग जालें व्हडल्या स्टेडियमांत. सरी सुमार 10 लाख लोक थंय. पिकाळ मळो आनी तो मळो रानां बरी दिसतालो. पयलीं हांगा दिसानातले हांगा विड्यांत बसतले धर्नेरी बसतले वयरी बसतले हांगा कितें दिसतालें न्ही आतांय दिसता. पूण अर्थ हो सोम्याक सकट लागीं सरिल्ल्या वेळार सोम्याच्या एकवटांत रावल्या वेळार हो पिकाळ मळो एका रानां बरी दिसतलो. त्या दिसा मेरी आसात ती पुस्तकांतली उतरां आयकतली. कोण आसा ती आमी बरी आशिल्ल्या पुस्तकाची उतरां आयकोंक आमकां अवकाश आसलो गी. 2000 वर्सां पर्यंत हो पुस्तकच नासलो जाणात गे तुमी. म्हळ्यार कोंकणींत संपूर्ण बायबल खंयच्या इस्व्यांत आयिल्लो जुबलेवाच्या वर्सा आयिल्लो 2000 इस्वी. त्या वर्सा हो पवित्र पुस्तक कोंकणींत पवित्र बायबल आमच्या हातांत मेळिल्लो वैमू. आनी हें देवाचें उतर आमकां आयकोंक मेळिल्ल्या घडयेंत कितें वाचलें बेरी. त्या दिसा बेरी आसात ती पुस्तकांतली उतरां आयकतली. आनी हांगा येता हांव कित्याक हांगा बसता हांव कित्याक सकाळी सांजचो इतली वरां आमी 8 वरां हर एका शुक्रारा 8 वरां हर एका सणाक बसता हांव कित्याक
जेजुको आयकोंक जाय म्हाका जेजुको आयकोंक जाय हर एक दिसा हर एक घडी जेजूक आयकोंक जाय जेजुको आयकोंक जाय म्हाका जेजुको आयकोंक जाय हर एक दिसा हर एक घडी जेजूक आयकोंक जाय सांगात आमी गावया सर्व मेळून वावुरया दुनिया देवा सर्वेस्पराक लागीं सोरुया सांगात आमी गाव सर्व मेळून वावुरया दुनिया देवा सर्वेस्परा देव हांगासर आमकां ती उर्बा उमेद बा न्ही खंय सरी आमकां तसो लेख परिसर न्ही आसा गे खंय म्हणी मैदानार बसून अशें आयकोंक आमकां परिसर आसा गे देखून तूं बाबा न्हय म्हणलें वता तें सत पाव भयण न्हू तुमकां आयकताल्यांक न्ह पुरासान ना गे आतां आमकां आज सुरू जालें आतां कंटिन्युअस 9 दीस फाल्यां पुरो आयतार आतां वस्तेरे तर परतून शुक्रासन 9 दीस तुमकां आयकोंक तुमकां पुरासान ना खंय आमकां तें जिविताचें उतार दिवंक पुरासान आसा गे पुरासान बगाना आळसाय म्हाका धरिना पवित्रत्म कृपा देता सेवा करताना पुरासान भोगाना आळसाय म्हाका धरिना पवित्रत्म कृपा देता फळां बरीत म्हळ्यार अशें दितेल्यांक न्हय आनी कितें दिवया म्हूण जाता आयकतल्यांक देखून हांवें हाज्या पयलीं सांगलां आयकतलें अशें आयकचें की उलयतल्यांक आनी की उलया म्हूण जाता काल तांबें तें आसानान तांचें काँग्रेसाचें कल्याणोत्सव जालें तें जन कल्याणोत्सव निमाणें सगळ्यांची स्पीच आहलें 2 मिनटां 3 मिनटां निमाणें चीफ मिनिस्टर आयलो आनी म्हणालो तुमी कितलो वेळ बसून आयकता तितलो वेळ हांव उलयतां म्हणालो तुमी कितलो वेळ बसून आयकतात तितलो वेळ त्या दळ वरान 3 जाल्यांत तुमी जेवंक ना त्या दळ पर्यंत पूण तुमी अर्द वर बसल्यार अर्द वर उलयता मुक्काल वर बसल्यार मुक्काल उलयता तुमी 2 वरां बसल्यार 2 वरां उलयता म्हणालो बसल्यात गे लोक बसल्यात म्हणजे चिंतात गी हांवें मागीर न्यूज पळोवना न्ही पेपर आयकूंक लोक बसता गे तुमी मुखार बसून सकाळीं 8 तो संजे 4 वरां पर्यंत न्ही वस्तेरे वेळ सकाळीं 6 वरां तो राती 8 वरां पर्यंत तेका हांव कितें सांगता भाव भयणीनो असले उर्बा तसलें जिवीत तुका आनी म्हाका आमकां तसलें तारण सुटका सोडून तुका आनी म्हाका आमकां कोण आसा बेरी सयत बेरी आसात ती पुस्तकांतली उतरां आयकतली आनी अंतकार म्हळ्यार बेरी म्हळ्यार पयलें बेरी आसली पयलें म्हळ्यार नाका आसलें उतार आयकोंक नाका आसलें साबार जाणांक न्ही पयलीं आमी बेरी नासलें सांगा तुमकां अशें उतार आयकोनची उर्बा आसली गी थान आसली बूक आसली गी खंडीत नासलें म्हाकाच नासलें खंय दिल्या सर म्हाका एक 5 मिनटां सजड म्हळ्यार तातूंत एक 2 काणयो आसताल्यो आनी काल एक वाचल्याचो एक 2 मिनटां नियाळ आसतालो आनी मुखार आनी अंतकार आनी काळोख पयस सरून कुरड्यांचे दोळे पळोवंक शकतले कितलो अंकार आमच्या तान पयस सरला पळया हें सत तुका म्हाका आमकां कळी जाल्ल्या घडयेतान ना गे अंकार पयस वचो ना गे आमच्या दोळ्यांक दीस मेळ्ळ्या गे ना आमकां आत्मीक उजवाड लाभला गे ना मागीर उजवाड आयला संवसाराचो उजवाड आयला जेजू आयला दोंडा जेजू हल्लेलुया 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 गीत गावया जुवांच्या वंजलांत वचोर 1:6 जुवां बाबतींत कितें सांगता ऐका जुवां वंजला वचोर 1:6 तो 9 पर्यंत देवान धाडलो एक मनीस आसलो ताचें नांव जुवां बाप्तिस्त हो मनीस साक्ष दिवंक म्हणून आयिल्लो आपणा मरिफात सोमेस्तानी सत मानच्याक उजवाडा विशयां साक्ष दिवंक म्हणून आयिल्लो उजवाड तो न्ही आसलो सारकें ऐका जुवां बाप्तिस्त जेजू उपरांत कोणी तरी वर्तो आसा जाल्यार जेजूत म्हणटा तो जावन आसा जुवां बाप्तिस्त वय मू पूण जुवां बाप्तिस्त सयत जेजू म्हणटा उजवाड तो न्हय आसलो हें सारकें मतींत व्हरा जुवां बाप्तिस्त उजवाड न्हय पेद्रू उजवाड न्हय जुवां उजवाड न्हय आतां ते गोंयांत देंवयला ती माती ती उजवाड न्हय खंयचोय सेवाक उजवाड न्हय फळ्यांनी जायत हांव शिकया आमी जुवां बाप्तिस्त
जेजू उपरांत तस्सो पवित्रात्म्यान भरलो व्हरतो देवान धाडलेलो सोम्याची वाट तयार करूंक. उजवाड तो न्हय आसलो, उजवाडा विशांत दिवंक पूण मात्र आयिल्लो. आयकत जाल्यार कोण उजवाडाक साक्ष दितात, कोण जेजूक साक्ष दितात, कोण सताक साक्ष दितात, कोण सर्गींच्या राजाक साक्ष दितात, कोण देवा बापाक पुताक आनी पवित्रात्म्याक साक्ष दितात. तांकां ऐका न्हय आनी कोण ऐक. ह्या संवसारी काणयांक हाज्या पयलीं सांगलां न्ही, पुराणांक आयकोंक वचनाकात. तें तुका आनी म्हाका आमकां उपकार पडान. आतां फाटी वास. ल्हानविकांक सर्वेस प्रतें परतून संतोष मेळटलो. न्ही आमकां संवसाराचें न्ही, संवसारी मनशान आमकां कितें म्हणलें केल्लें, सबार जाण आमी आच्या आतांच्या आमच्या तांच्या भियान म्हणल्या बरी न्ही. हो आमी ल्हानवीक मात्र न्ही आमकां कळलें कितें म्हणटा रायलें लायक. आमी कोण आनी ते कोण आतां आसा संवसारी मनशा मदें. ते याजक आमी लायक, ते धार्मीक आमी लायक. पण उजवाडाक आयिल्ल्या उपरांत धार्मीक आनी लायक नात, आमी पुराय उजवाडत. विंचून काडलेली परजा, पवित्र राष्ट्र, रायाळी आसा वर्ग, देवान विंचून काडलेली ताची संत परजा, ताचो लोक. आदी आसत काळोखांत आसतना आमी लायक वय, ह्या गुलाम वय. वडोले सांगले न्ही तुमकां इजिप्ट जाय की तुमकां कानान जाय म्हणून. कानान न्ही कानान. देखून हांसपळ्या न्ही एका काळार आमकां हय तशें गुलामपणांत दवरलें. आज हांगा तुमकां कळटा आमी गुलामपणांत आमकां सुटका मेळ्ळ्या. आमकां सुटका मेळ्ळ्या वय मू. सुटका मेळिल्ल्या उपरांत आमी आसा उजवाडांत वय की न्ही. एकामेकाच्या मोगांत आसा, एकामेकाच्या एकवटांत आसा, एकामेकाच्या सुखा दुखांत आसा. कोणी व्हडलो कोणी ल्हान ना. आखा म्हणटा आत्मीक दिश्ट. जेन्ना तूं तुजे मुखार आसल्यांक वो व्हडलो तो धाकटो, वो ग्रेस्त तो दुबळो, वो म्हाका चड गरजेचो, वो न्ही थंय जाल्यार चिंता तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आयलां जाल्यार आनीक आमकां आत्मीक दिश्ट लाभोंक ना. आमी आत्मीक कुर्डे. कित्याक ल्हानविकांक सयत सर्वेस प्रती परतून संतोष मेळटलो. आनी दुबळी इस्रायलाच्या पवित्र देवातय उल्हासतली, सगळी उल्हासतली. जेजू थंय आयल्या उपरांत संवसाराचे खंयच्याच लेखाक ना बाबून व्हडलो धाकटो. ह्या हाज्या पयलीं सांगलां न्ही कोलोसांकारान बरयल्ल्या पत्रांत 10 3 ओळी 11. ह्या नव्या जिवनांत ग्रीक म्हणलो भेद ना, जुदेव म्हणलो भेद ना, सुनात केल्लो म्हणलो भेद ना. कोलोसियन्स चॅप्टर 3:11. ह्या नव्या जिवनांत ग्रीक आनी जुदेव, सुनात केल्ले करिनातलेले, अनागरिक, अनागरिक, सितियान, गुलाम आनी स्वतंत्र म्हणलो भेदच ना. अर्थ वो सौम्याच्या एकवटांत खरेंच तूं आसाय वयतर, आमी आसा वयतर दुबळी सयत, धाकटी सयत, ल्हाना सयत, हर एकली शिकपी अशिकपी सयत कसलोच भेद ना. सक्कड क्रिस्तस सक्कडांक म्हाका जाय तुका जाय सर्वा, म्हजो राय तुजो राय सर्वांसो, म्हजो जेजू तुजो जेजू सर्वांसो. हाज्या वयले कितले दाखले तुमकां दिल्यात. विराट कोहलीक जायत्यांनी पसंत केलें, तो मेळ्ळो काली अनुष्का शर्माक. पूण जेजूक आमी सगळ्यांनी पसंत केलें, तो मेळ्ळो फादर जेरीक मात्र. हांगी सोडतेर म्हाका मात्र मेळ्ळो न्ही. जेजूक सगळ्यांनी पसंत केल्लो, आतां सोडतेर मेळ्ळो म्हाका मात्र ना. अर्थ वो दुबळी धाकटी सगळे ताजे थंय संतोष पावतलें. कित्याक जुलुमदार नांस जातले. कित्याक जेजू थंय आयल्या उपरांत कोणाक तुजेर म्हणजे आमचे जुलूम करूंक आमी सोडूंक ना. अधिकार पदवी चलोवंक आमकां सोडूंक ना. जेजूचा तूं एकवटांत आसाय, जेजूच्या अधिकारा खाला आसाय. जेजू पदवेदार तासो अधिकार सर्गा संवसारार सदा सर्वोदा. जेजू पदवेदार तासो अधिकार सर्गा संवसारार सदा. दर्यो गाजोता सूर्यो लासोता तारा लारांनी ताची महिमा. दर्यो गाजोता सूर्यो लासोता तारा लारांनी. अर्थ समासम कोणाकच जुलूम करूंक अवकाश आसचो ना. आनी निंदक नापैंच जातले. निंदा करचे नापैंच जातले. आतां पळया न्ही
आम्ही जेजूस येवच्या पहिले तुझी म्हणजे आमची निंदा करचे कितले आसले मग आसले की ना आता आता आसात की असले मुखार येनात निंदाक मुखार येता तूं अबो हांची संतत वोड आसा हांची फाटला मग वोड आसा हांची संख्या वोड आसा कोणी निंदा करूंक येनात हाचे पयल्यान तुमकां सांगिल्लें न्ही गे ती युनिटी हॉलांत आमचें मागणें जालें त्या दळात 2011 इस्वेंत गी म्हणून 10 इस्वेंत 9 इस्वेंत तें जालें थंय पुराय पयलेंत पुराय बॅनर आनी घालीं पुराय घालीं फादुजेरीची रितीर आसा म्हणून थोकडांनी थंय एनावन्स केलें कोणी वचूं नजो म्हणून थंय सुमार 1,500 लोक वट्टू जालो ताजे उपरांत वट्टू जाल्ल्या उपरांत तो विकार म्हणटा सांगलो वचनाका म्हळ्यार ही येतात न्हय गे म्हणून वचनाका म्हळ्यार सांगलो ना गेला कलास अर्थ हो बाबा कोण जुलूम आदारूंक ह्या तुजी निंदा करूंक देव सोडचो ना वायट करूंक सोदतेल्यांचो नाश जातलो आनी तूं का वायट करूंक सोदतेल्याचो तुज्या पक्षान कोण जोसता आतां तुजे एकवटांत आसा म्हळ्यार तूं कोणाचें आस्त कोणाची प्रॉपर्टी कोण सांबाळटा म्हाका तूं राखताय म्हाका तूं पोसताय म्हाका सांबाळताय म्हाका सोडयताय म्हाका तूं राखताय म्हाका तूं पोसताय म्हाका सांबाळताय म्हाका सोडय कोणूच आसचे नात कित्याक तूं ताची आस्त तूं ताची प्रॉपर्टी देखो न्हू फारीकपण तो घेता तुवें आनी हांवें आमी फारीकपण घेवची गरज ना देखून साबारपणी आमी कितें करता आमी सोमेच्या एकवटांत आसलो उपरांत शिकयता बोध तुका ते सोम्याच्या एकवटांत त्या सोमे म्हणटा तूं शिकयता न्ही पळय हांव वगत रावता म्हणटा बदलाक फारीकपण घेवचें म्हाका सोडा म्हणा कोणें हांवूच ते फाटी फारीक करता म्हणा कोणें म्हणा गे ना मागीर तुमी काय लागता वडोल भावा विजयान बरें सांगलें न्ही गे दुस्मानाक नासकान उड्या म्हणून वय सकड हो काल्यांक घालता तो अशें सांगता दुस्मानाक नासकान उड्या म्हणून जोरान सांगलें न्ही गे तुमी सकड तुमची इल्ली धर हाल्ली तांकां तुमी सोडल्यार ते तुमकां नाश करतात वय मू तुमी चिंतलें तांकां नाश करचें म्हळ्यार सुरी घालून तांकां लागाट काडचें म्हणून न्ही गे मागीर ताणें बरें सांगलें नाश करा तांकां न्ही सुरयेन नाश करा तांकां तुमच्या मोगान आतां तुमी मोग दाखयल्यार तुमकां दुस्मान तुमचे दुस्मान जातात की तुमचे इश्ट जातात सांगा आमचेर वंदून आसा कोणाक आमचो दुस्मान करचोय ह्या दुस्मान म्हूण लेखचो या इश्ट म्हूण लेखचो तुज्या म्हज्या आमच्या हातांत आसा ते आपणाक दुस्मान म्हणचे दिनात देखून दुस्मानाचे कोटे आमी नाश करूंक सतानी तीन आमी सैतानाचे नाज ते अंत करूंक दुस्मानाचे कोटे आमी नाश करूंक सतानी ते सदा आमी स्थिर रावूंक सैतानाचे राज ते अंत करूंक बोबाट मारूंस तो ते होगळाप आमी गायता हल्लेलुया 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 कोणूच वायट करतल्यांचो कितें जातलो वायट करूंक सोदतेल्यांचो नाश जातलो आनी जी आपल्या उतरांनी पेल्या गुन्यांवकार करतात जी शाराच्या दारवट्या लागीं बसतेल्या मुनसुबेदारांक पास मांडतात आनी कारण नासता प्रामाणीक मनशाक न्याय मेळो नसो करतात तांचो सगळ्यांचो नाश जातलो भाव भयणीनो आमी सबारपटी चिंता आमी संवसारी मनीस जाल्यार मातच जैत वरयत म्हणना तुमी शांत रावा निर्गमाच्या बुकांत 14 आनी 14 बुक ऑफ एक्झोडस चॅप्टर 14 वर्स 13-14 जायते पटी हें उतार आमी आयकलां जाल्यार आमी कितें करता ना शिकयता बोदू केस करता ना ताजेर हांव कितें करता कंप्लेन करता आयका मोयजेन जाप दिली भियेनाकात थीर रावा आनी सर्वेस्पर आज तुमकां सोडोवचे खातीर कितें करतलो म्हूण तुमी देखतल्या देखून तो परच्या हप्त्यान ती भाऊ आज येवना तो फाल्यां येता बोशा ताणें सांगलां हाज्या पयलीं सांगलें न्ही कितें गी वाटे खातीर तक्रार म्हण हांवें सांगलें जेजू सांगलां हांवूच वाट तो करता वाट तूं भियेनाका कोणें सांगलां हांवूच वाट म्हणून वाट ना तेल्या कडेन वाट करची कोणें अरण्यांत रस्तो करता कोण दर्यांत वाट ना तेल्या कडेन वाट करून दिता कोण
देखून आज बाबा आमी कितें करता सबारपटी नांव पळयता हांव दाखयता हांगा देवाचें उतर कितें म्हणटा वास आज तुमकां सोडोवचे खातीर कितें करतलो म्हूण तुमी देखतल्यात तुमी देखतल्यात सर्वेस्पर तुमचे खातीर जस्तलो तुमी शांत रावा सर्वेस्पर तुमचे खातीर जस्तलो बरें एका भयणीन बॉम्बे येता म्हाका फोन केलो फादर अशें कितें जालें हांव थंय काम करना आतां नव्याक एकल्याक अपॉयंट केलां ती म्हजेर जुलूम करता म्हाका हांव उठबस करता आनी तूं थंय काम करना साय तें आतां नवें आयलां ताणें वचचें न्ही तुवें हांव काम सोडटां तुवें सोडचें न्ही ताणें सोडचें देखून आज सबार जावन कितें करतात कोणी नवी आयल्या म्हणटा नो थरतात नवी आयल्यांत ते आतां काल पोर आयल्यांत तूं घट्ट आसा जाल्यार रुटेड म्हणटा आमी रुटेड म्हाज्या पयलीं सांगलां कोलोसेकारां पयलीं 15 वर्स 2 वर्स 6 आनी 7 जेजू थंय तूं रोम लायतर तुवें जावचें न्ही आयका क्रिस्त जेजू तुम्ही सोमी म्हूण स्वीकार केला देखून ताचे सवय जियोंक फुडें सरा सोम्या सवय जियोंक फुडें सरा तुमकां शिकयलां त्या प्रमाणे तुमचे जिणेची पाळां ताचेर रमोवन दवरा तुमचे जिणेची पाळां ताचेर थंय रमोवन दवरा तुमचे जिवीत ताचेर बांदून हाडा बावर्तान तीर रावा आनी देवाक सदांच दिनवाशी बावर्तान तीर राव म्हजो जेजू म्हाका राखता म्हजो जेजू म्हाका सांबाळटा म्हजो जेजू म्हजे खातीर झुजता तुमी शांत रावा म्हणा देखून तुजो बावर्त मागीर तुमी तुज्या बावर्ता वरी तांकां मागीर दिश्ट बावर्त नासतना दिसना तुका बावर्त आसल्या मात तुका जैत नाल्यार बावर्त नासतना जैत ना तुका बावर्त आसल्या मात वाट उक्ती जाता नाल्यार वाट उक्ती जायना बावर्त कोणाचेर जेरीचेर न्ही काल एकल्यान म्हाका फोन केला फादर आदले फावटी तुमी भुरगीं ल्हान आसतना म्हाका गेल्लें भुरग्यांक बरें जाल्लें आतां म्हजें भुरगें काजार जावन परगांवांत गेलां ताका आतां 4th स्टेज कॅन्सर तुमी मागल्याक गूण जाता तुजो बावर्त म्हजें जाल्यार ताका गूण जायना कोणाचेर बावर्त मागीर सबार पडी कितें जालां आमकां कित्याक बरें जायना आमी सगळो बावर्त फादर जेरी सर्टीन गेलो जावंक ना आतां हॅरी सरशी या थंय जावना मेरी सरशी या थंय जावना आनी कोण आसात नांवां काडूं नाकात म्हाका आज भाव भयणीनो आज तुजो म्हजो आमचो भावार्थ कोणा तें आसूंक जाय मागीर तुमकां बेगीन सायको मेळटलें भावार्थ कोणाचेर न्ही भावार्थ जेजूचेर आसल्यार मात्र तुमची सगळीं कामां सफळ जातात हांचेर तांचेर भावार्थ दवरून तुमी फोंडांत पडटात कित्याक ते फोंडांत पडल्यात एकलो मात फोंडांतलो उठला कोण फोंडांतलो उठोवन जायते वंजाला सोडोवन गेला मैमी वंजाला सिंहासनाचेर बसून पदवी अधिकार चलोवन आसा कोण तो देखून सांपल म्हणटा कोण तो म्हाका जेजूच्या मोगाता वेगळो करूंक सकतलो सांग तूं म्हाका कोण तो तुका जेजूच्या मोगाता वेगळो करूंक सकतलो सांग तूं म्हाका कोण तो तुका जेजूच्या मोगाता वेगळो करूंक सोदतलो तितून पर्यंत तुमी देवाच्या उतरां वरी घट जायचे मुखार ऐका देखून सर्वेस्पर जाकोबाच्या घराण्याचो देव अब्राहमाचो सडवणदार अशें म्हणटा कोण सांगता कोणी सांगता न्ही सर्वेस्पर सांगता वडले भावान उल्लेख केलो एंड्रून पयलें सर्वेस्पर देव अशें सांगता म्हणून आतां कोण आयसाय उलयता वय मू पूण जेजू आयल्या वेळार कोणें सांगलां हांव तुमकां सांगता न्ही वय तर आतां प्रवाद्यांच्या उतरां परस कोणाचें उतर चड बलिश्ट सांगा म्हज्या उतरांक तुमी कान दिशात जाल्यार देखून जो अवस्वर 8 आनी वळू 31 आनी 32 कितें म्हणटा जेजू म्हज्या उतरांक ऐका जॉन 8:31-32 आपणाक सत मानतेल्या आसूं देवांक जेजून म्हणलें कोणाक न्ही सत माना जेजू सत मानतल्यांक आपणाक सत मानतल्यांक म्हणजे जेजूक सत मानतल्यांक जेजून म्हळें म्हज्या उतरांक तुमी ताका सत मानचें म्हळ्यार कितें आय बिलीव इन यू म्हळ्यार जायना म्हाका सत मानतल्या देवांक तो कितें म्हणटा म्हज्या उतरांक सत मानचें म्हळ्यार ताज्या उतरांक खाल जायचे ताज्या उतरांक आमी कालती जायचे तुमी काल जावन चलशात जाल्यार म्हज्या उतरांक तुमी काल जावन चलशात जाल्यार तुमी म्हजे करे शीस जाते त्या थळा मात हांव तुमकां म्हजे शीस म्हूण स्विकार करता नाल्यार करिना आतां जेजूक सत मानून ताजे उतार आमी पाळिना जाल्यार ताजे उतरांक आमी खाल जायना जाल्यार आमी ताजे शीस न्ही
ताजे उतरां खाल जाल्ल्या वेळार तो कितें करता तो तुका आनी म्हाका आमकां ताजे शीस म्हूण तो स्विकार करता आनी त्या दाळा तुम्ही 7 जाणां त्या दाळा माता शीस जाल्या मात्र आमकां सत कळीत जाता आनी सत तुमकां सुटका आज सबार लोक आसा संवसारांत क्रिस्तांव म्हणलो पूण ताजे शीस न्हय देखून तांकां सत कळीत जावना केन्ना तूं ताजो खरो शीस जाता तुका सत तो कळीत करता हांवें सांगलें तो तुका कळीत करता गुरू कोणाक शिकयता बैलांक शिसांक दुसऱ्यांच्या गिताच्या खंयची कलाविधी आसा पळया तुमी खंयची कलाविधी जावं दी संगीत जावं दी नाटक जावं दी ड्रामा जावं दी एक्टींग जावं दी कुंग फू फायट हांगा कितें कराटे आनी कितें तराटे ते गुरू कोणाक शिकयतात कोणा शिकयतात गे आपल्या शिसांक मात्र ते शिकयतात देखून तुका आसत तुका गुट्ट सर्गीच्या राजाचे मिस्टर कळीत जाय जाल्यार पयलें ताचो शीस कोणाचो शीस जायचे जेरिसो न्ही एंड्रुसोय न्ही कोणाचो शीस जायचे जेजो शीस जाल्ल्यांक जेजो ताचे राजाचे सर गोट कळीत कर हांवें तुमकां सांगलां म्हाका उगडापेन जालें 12 वर्सां पयलें म्हणजे कितें म्हणटात तेलावणी माखणी जावन 6 म्हयन्यांनीच म्हाका मेळिल्लें उतर हांवें तुमच्या मुखार दवरलां फुटी जो संजेला वचो 16:25 जॉन 16:25 जॉन 16:25 कितें म्हणटा सांगती ओपारी मारिफात हांवें तुमकां सांगल्यो पयलें तो ओपाऱ्या मारिफात उलोवन नासलो शिसां लागीं तांकां कळयच्या खातीर दाखले गी गणितांगी आनी कितें म्हणटात जायतीं कितें म्हणटात तांकां समजून ज्या रितीन ओपारी गी पूण येतलो एक वेळ जेद्वा हांव ओपारीनी उलोवचो हांव तुमच्या लागीं ओपारीनी उलोवचो ना बगार स्पश्ट उतरांनी बापा विशयान हांव तुमचे लागीं उलयतलो आपल्या शिसां कडेन तो स्पश्ट रितीन उलयल्लो लोकां लागीं उलयतना तो ओपारीनी उलयल्लो आपल्या शिसांक तो सांगतना स्पश्ट रितीन तांकां सीदा तो उलयल्लो ताजो शिस्त जाताना जेजू कडेन तुका पर्सनल रिलेशनशीप आमी देखून मार्काच्या वांजेलांत आमी वचता न्ही वचपा 3:14 कित्याक ताणें विंचलें आपल्या शिसांक एक मार्क चॅप्टर 3:14 आपणा सांगत आसचे खातीर आनी सुवार्ता परगट करचे खातीर ताणें 12 जण विंचले आतां एक शिस्त केदाळ गुरू जाता एकलो शिस्त केदाळ गुरू जाता गुरू जावन तरबेती संपूर्ण तरबेती जोडल्यार मात्र वयमू वय की न्ही हांगा जेजू कितें म्हणटा ताणें कित्याक विंचलें ताचे सांगत आसचे खातीर आसून ताका वळखून ताका आयकून ताका जाणा जावन ताजे बरी निंगी तयार जाल्ल्या करीत सुवार्ता परगट करूंक जायना देखून ताजे तावन आमी आयकचे बापानी कितें म्हळें ओ म्हजो पूत ओ म्हजो मोगाचो पूत जेरीक आयका म्हळें एंड्रूक आयका म्हळें कोणाक आयका म्हळें देखून हांवें सांगचें तुमकां जेन्ना ताजें शीस जाल्यार मात्र आमकां सत उगडापें जाता आतां वास मुखार आनी तें सत कळीत जाल्यार मात्र तुका आनी म्हाका आमकां जॉन 8:32 जोन संजेला वचून 8:32 जाता तुमकां सुटका दितले त्या दाळमा सुटका ते करी सुटका केदाळ मेळटा ताची आमी शीस जाल्ल्या वेळार आनी केदाळ आमी ताची शीस जाता ताजे उतार आमी पाळल्या वेळार केदाळ आमी ताका सत मानता केदाळ ताका सत मानतेल्या सुदेवांक तांणी म्हळें निंगी केदाळ आमी ताका सत मानता खरें सत मानता ताजे उतार आयकून ते पाळिल्ल्या वेळार ताका आमी सत मानता जो कोण सत मानता जो कोण सत मानता ससान जिवीत जोडटा जो कोण बापाक आनी पुताक सत मान ससान जिवीत जोडटा सत मानीचे जाल्यार भाव भयणीनो ताजे उतार आमी आयकचे त्या उतराक आमी खाल जायचे उतराक खाल जाल्ल्या वेळार आमी शीस जाता शीस जाल्ल्या वेळार तो कितें करता आपल्या शिसांक सतां कळीत करता सत कळीत जाल्ल्या वेळार तुका आनी म्हाका आमकां कितें लाभता सुटका लाभता सता वरवीं सुटका जो संजेला वचो 17:17 जॉन 17:17 सता वरवीं सुटका ऐका सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर तुजें उतर सत
सत तुका कळीत जाल्ल्या वेळार मात सुटका आनी सुटका तुवें जोडल्यार तुका संपूर्णपणान पवित्र जाता आनी संपूर्णपणान पवित्र जाल्यार मात तुवें म्हणत म्हाका सुटका लाभल्या म्हळ्यार सोम्याच्या एकवटान तूं आयलाय संपूर्णपणान पवित्र जाल्ल्या वेळार सता वरून तूं तांकां पवित्र कर तुजें उतार सत देखून सत आमकां कळीत करता ताचें उतार वय मू आनी उतार कळीत सत कळीत जाताना आमकां सुटका लाभता देखून आतां पाटी हेच्या पयल्या वाचपाक देखून सर्वेस्पोर जाकोबाच्या घराण्याचो देव अब्राहमाचो सडवणदार अशें म्हणटा जाकोबाक आनीक लज भोगची ना ताचें तोंड धवें जावचें ना आतां लज भोगची ना आनी तोंड धवें जावचें ना म्हळ्यार सत कितें लज केदाळ आमकां आमी अपराधांत आसतना आमी पातकांत आसतना आमी कोटेपण आदारता आसतना वय मू तुजी म्हजी आमची निंदा जाता आसतना आमकां अपमान जाता वय मू सुटका जोडल्या तर जैते वन जाल्या तर सांगा जेजून आमकां जैते वन केलां व्हडो लायक केलें तुमी तुजे सकड कितें ते दुस्मान आसले फॉल धांवतले कोणूच तुजी निंदा करूं की तेजो लज आसा की कोणूच दुस्मान ना कोणूच तुजी म्हजी आमची निंदा करचो ना कोणूच तुका हाजे पयलीं सांगला न्ही परच्या शिकोवण्यात रोमन्स चॅप्टर 8:1 तूं जेजूच्या एकवटांत आसाय देखून कोणूच तुका गुन्यांवकार म्हणलो पैसल दिवचो न्हय का तर जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत जियेतल्यांक आतां गुन्यांवकार म्हणचे फैसल लाभना देखून हांव गुन्यांवकार न्हय म्हणटाना लज आसा की सांगा गुन्यांवकार वयतर सांगा आमी सूख केल्या म्हणली वयतर लज आसा की ना हांगा जेजूच्या एकवटांत आयल्या उपरांत खंयचेच गुन्यांव तो तुका लेखाक धरिना म्हणटास देखून बेंबिरांत ना सर्गा राजार कोंत दुखुना देवा मुख लज तुका भोगची ना थंय सर्व हुजीर पिडा शिडा येवची ना बेंबिरांत ना सर्गा राजार कोंत दुखुना देवा मुखार लज तुका भोगची ना थंय सर्व हुजीर पिडा शिडा येवची ना तुका वयल्या कित्याक थंयसर निंदा करचो तुजे सुखी दाखोवन दिवचो तुका सुखीदार करचो गुन्यांवकार म्हणचो कोणूच ते केदाळ प्राप्त जाता तूं सोम्याच्या एकवटांत आयिल्ल्या वेळार तुका सुटका लाभल्या वेळार देखून आज ह्या घडये तुज्या मतींत आनीकी जर तर ती भिरांत तुका आसा लज तुका आसा कितें म्हणटा तूं गुन्यांवकार म्हणलें एक चिंताप तुका आसा जाल्यार आनीकी तुका म्हाका आमकां सुटका लाभोंक ना देखून भाव भयणीनो तुका आनी म्हाका आमकां तारण मेळोंक ना देखून सोम्या ते आसल्यांक संपूर्ण तरान तारण कशें बघायचें तुका सोम्या सोवे जियेतल्या देव दिता शांती सोम्याक ना वाटेल्यांक मेळटा सदांच करपा ताची सोम्या सोवे जियेतल्या देव दिता शांती सोम्याक ना वाटेल्यांक मेळटा मरी एक जेजून तेंचे म्हळ्यार न्ही आमी वचना लुकास वांजेला वचो 10 आनी 40 आनी 2 मार्ताक जेजू कितें म्हणालो लूक चॅप्टर 10 वर्स 41-42 पूण सोमियान तिका जाप दिवन म्हळें मार्ता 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 तूं सबार संगती विशयांत कोंत हुस्को करना आनी की कोंत आसा हुस्को आसा जाल्यार तुका तारण मेळोंक ना सुटका मेळोंक ना सोडवण मेळोंक ना पूण गरजेचे एक मात्र मोरयेन बरो वांटो विंचून काडला आनी तिचे लागसो तो काडून व्हरचे ना आतां त्या दोगां पैकी कोणें तारण जोडलां सांगा कित्याक मोरी आसा जेजूच्या एकवटांत मार्ता आसा कुजनांत ल्हानसो धाकलो ताका जेजूच म्हणटा कितें म्हणालो निमाणे पूण गरजेचे एक मात्र मोरयेन बरो वांटो विंचून काडला आनी तिचे लागसो तो काडून व्हरचे ना पळय आनी हें जाय जें तुजें आनी म्हजें आमचें तारण जें तुका मेळ्ळां तुजें लागचें आनी कोणी खाण व्हरचें नात हाका म्हणटा सुटका हाका म्हणटा तारण असलें तारण जाकोबाच्या घराण्याक देव बसयता आतां फाटी आनी वाज मुखार कित्याक म्हज्या हातांनी ताचे मदें केलां तें ताची भुरगीं देखतेलीं तेन्ना ती जाकोबाच्या देवाचें नांव पवित्र म्हण वळखून घेतलेली तुज्या जिवितांत जाल्लीं घडितां विस्मितां असर्यां अजापां ती पळोवन तुजी भुरगीं देवाक वळखा जाय भाव भयणी वडली भावान उल्लेख केलो कित्याक आज कित्याक भुरग्यांक आवय बापूय वचून तांच्या पोंडाक माती घालतात म्हणून वडोल सांगलें भावान
आज कित्याक ती परिस्थिती आयल्या, तो काळ आयला. आवय बापायनी आज्यान वचोन मरण पावल्या तांच्या पुताक गी पुत वेग गी नात्रांक गी नातींक पोंडाक माती घालची. कित्याक परिस्थिती आयल्या? हांगा कितें आयकलें आमी देवाचे उतर? परतन वास ऐका, चीत दिवन ऐका. कित्याक म्हज्या हातांनी ताचे मदें केलां तें ताची भुरगीं देखतली. ते हे पळयचे तुजे मारी पा, तूं तुज्या भुरग्यांक कळा जाय, देवाची वळख मेळा जाय. हाच्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां म्हज्या शिकवण्यांत द्वितीय नियम न्ही गे, अवस्वर 6 आनी वळू 4 तावन या 3 आनी 4 गे ऐका. द्वितीय नियम अवस्वर 6. देखून इस्रायेला ऐक आणि ते पाळूंक सत्र ऐके. अशें सर्वेस्परा तुज्या पुर्वजांच्या देवान आपूण तुका दितलो म्हूण भासयिल्ल्या दूध आनी मोव वाळटलेल्या देशान तूं समृद्ध जातोलय. आनी तुमी संख्येन भोव चड वाडटल्या. पयलींची वळखी ती. तूं, तुजो पूत, तुजो नातू, तुजो पूत, तूं, तुजो पूत आनी तुजो नातू, तुमची सगळी जिणीभर सर्वेस्परा तुमच्या देवाक भिवन चलशात जाल्यार. आज एक कुटाम दाखय न्ही म्हाका. आज जो पूत आनी नातू सगळे कुटाम येई 3 तकल्यो सरस्वतीची स्तुती करची. खंयचे कुटाम आसला तर तूं, तुजो पूत, तुजो नातू सर्वेस्परा तुमच्या देवाक भिवन चलशात जाल्यार आनी ताचे सर्व उपादेश आनी म्हाका आत्मीक दिश्टी लाभल्या. आबाक मेळिल्ली बाबाक मेळ्ळ्या, बाबाक मेळिल्ली पुताक लाभल्या. ते म्हणत बाप पूत आनी पवित्र आत्मा कशें एकवटांत आसात. तांची सगळ्यांची दिश्टी एकच जावन आसा, तांचे सगळ्यांचे व्यक्तित्व एकच जावन आसा, तांचे सगळ्यांचे कितें संपूर्ण काय एकच जावन आसा. तशें जावें आज खंय आसा संवसारांत. पूण देवाचे तरेन साध्य भाव भयणी, जर तर आवय बापायनी भुरग्यांक तशें तयार केलां, तांच्या भुरग्यांनी तांच्या भुरग्यांक तयार केलां, तर त्या दाळा मात्र आमकां देवाचें तें कितें बसवणी तीर जातली. कीर्तन 120 आनी 8 वळ 5 आनी 6 कितें म्हणटा? कीर्तन 20 आनी 8 120 आनी 8 128 वर्स 5 and 6. सियोनातावन सर्वेस्पर तुजेर आशीर्वाद. कोणाचेर आशीर्वाद घालतलो? सियोनातावन कोणाचेर घालतलो? मुखली वळू. सियोनातावन सर्वेस्पर तुजेर आशीर्वाद घालू. जीनभर जेरुसलेमाचे बाग तुका पळोवंक मेळो. तुका मात्र न्ही, आनी तुज्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक पळोवंक तुका फावो जावं. हाका म्हणटात इस्रायेलाक शांती. ही जायचे सुटका, ही जायचे सडवण, हे जायचे तारण. देखून आतां कितें वाचलें तुवें? आतां वाचलें तांची भुरगीं देखतलीं तेन्ना जाकोबाच्या देवाचें नांव कितें म्हणून? देवाचें. ती जाकोबाच्या देवाचें नांव पवित्र म्हूण वळखून घेतली. हें जायचें, देवाची वळख जायची बाबा. दुसरी खंयची वळख जायना जाल्यार व्हडणी भाव भयणीन पयलीं तुमच्या भुरग्यांक देवाची वळख द्या आनी तुमच्या भुरग्यांनी तांच्या भुरग्यांक देवाची वळख दिशें करा. ही जबाबदारी तुजी आनी म्हजी आमची. उपरांत 4थ्या पिळगेक आमकां जबाबदारी ना, भियेनाकात. तुमच्या पयलींच्या पिळगेक आतां आवय बापायक ती जानवाय दिवची जबाबदारी तुका ना, पूण तुका आवय बापायक तुमच्या भुरग्यांक ही जानवाय दिवची जबाबदारी आसा. मात्र तुमच्या भुरग्यांनी तांच्या भुरग्यांक ही जानवाय दिवची गरज आसा. ते धाडो देवाक वळखतली. आब्राम वळखलो गी? सांगा. आब्राम सरस्परा वळखलो गे. ताजो पूत इजाक वळखलो गी. ताचे पूत ताजो पूत जाकोब वळखलो गी ना? वळखलो गी ना? या प्रमाणे देखून इस्रायल परजो उपजाली. 3ऱ्या पिळगे उपरांत इस्रायल परजो उपजाली. अब्राम विश्वासी रावलो, ताजो पूत इजाक विश्वासी रावलो, आनी इजाकाचो पूत जाकोबी विश्वासी रावलो. आनी जाकोबाक जल्माल्ले 12 कुळयोय मागीर इस्रायल परजा जावन देवान विंचून काडली. पूण त्या कुळयेंतलो जायतो लोक विश्वासी रावूंक ना. पूण विश्वासी रावल्ल्यांक देव तारण दिता, सुटका दिता, सोडवून दिता. आनी त्या तारणा विशयांत ही कितें म्हणटा ती वासाप. तो कोण? तारण दिवचो कोण? मुखार एक. आनी इस्रायलाचे देवाचे भिरांतीन चलतली. तुमची भुरगीं इस्रायलाच्या देवाच्या भिरांतीन चलतली. तेन्ना वांकडे वाटेन चलतल्यांक समजणी मेळटली आनी गुणगुणटेल्यांक शिकोवण मेळटली. म्हळ्यार न्ही भाव भयण, देवाक वळखल्या मात सारकी शिकोवण.
खऱ्या निजा देवाक वळखल्या मात्र वांगड्या वाटे घेतल्या की कितें मेळटली तेन्ना वांकडे वाटेन चलतल्यांक समजणी मेळटली आनी गुणगुणतेल्यांक शिकवण मेळटली. देखून समजणी जाय शिकवणी जाय. वांगड्या वाटेन येतल्यांक समजणी ती वाट सारकी न्ही आनी गुणगुणतेल्यांक जाय जे शिकवण. तुमी गुणगुणतात कित्याक तुमकां पवित्र पुस्तकाची जाणवाय ना देखून तुमी गुणगुणतात. आज भाव भयणीनो तुका म्हाका आमकां समजणी मेळ्ळ्या तर गुणगुणतेल्यांक ही शिकवण तुवें आनी आमी दिवंक आसा. देखून तुज्यान म्हणजे आमचे दोळे उक्ते जायचे. आयच्या शुभ वर्तमानांत आयकोवया. मातेवाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 9 निवळ 27. मॅथ्यू चॅप्टर 9 वर्स 27 to 31. जेजू दोग कुरड्यांक दिश्ट दिता. ये कसले कुरडे आतां जेजून कुड्यांक दिश्ट दिले वय मग कसले कुड्यांक अत्मी कुड्यांक तूं कुडीन हे म्हळ्यार कुडीच्या दोळ्यांक तांकां दिश्ट नासले वय मग कुड्यांक दिता दिश्ट तो तोंड्यांक दिता बोळ तो कुड्यांक दिता दिश्ट तो तोंड्यांक दिता बोळ तो मन्याक उलोवंक केलो तो राखोन आसा तुका तो मन्याक उलोवंक केलो तो राखोन आसा तुका तो धांवून येया रे बेगीन येया रे जेजूक मेळोंक धांवून येया रे बेगीन ये जेजूक मेळोंक बेगीन येया गळाय नाका जेजूक मेळोंक गळाय नाका जेजूक मेळोंक. आतां हांगा कुडींत दिश्ट नासतना म्हळ्यार असले कुडे कोणी आसात गे हांगा ना वय मू तरी हांगा आसले तुका आनी म्हाका आमकां कसली दिश्ट जायची. सांपाव सांगता न्ही कोरिंतकारां बरोवन अवस्वर 5 दुसऱ्या कोरिंतकारां बरयलें पत्र अवस्वर 5:7 कितें म्हणटा आयका 2 Corinthians chapter 5:7. कित्याक आमी आमच्या दोळ्यांचे दिश्टीन न्हय बागार भावार्थाच्या उजवाडान चलता. भावार्थाचो उजवाड देखून तो सबारपटी तुमी पळयला ना पुरो खरेंच तुमी मागणें करतना ध्यान करतना नियाळ करतना आमी कुडीचे दोळे उक्ते दवरता दांपून कित्याक दांपी जाय. आमच्या कुडीचे दोळे दांपल्यार मात्र आमचे आत्मीक दोळे उक्ते जातात. देखून तो हांगाय पळय आमकां आमच्या कुडीच्या दोळ्यांक दुसऱ्या संवसाराचें खंयचेंय तुका आनी म्हाका आमकां दोशी नाशें आमकां अडकळ हाडी नाशें केवल पळय न्ही आमचे दोळे कशे एकाग्रात जाल्यात आमचे कान कशे एकाग्रात जाल्यात आमचे सगळे तन मन धन म्हणटा आमी सगळे आमची कूड आनी कुडचे विश्वे कशें त्या देवाच्या उतराक एकाग्रात जाल्यात. त्या मात आत्मीक दिश्ट जोडूंक साध्य भाव भयण. दुसऱ्या जाग्यार तुमी बसले वेळार थबार तुमी वडवडाका गेल्यात कितलो वेळ बसल्यात कशें आयकलां देखून तुमच्या कुडीच्या दोळ्यांची दिश्ट न्ही. आज तुका आनी म्हाका आमकां कसली दिश्ट जाय कितें वास जेजू थंयसो भायर सरून सांपावल कितें म्हणालो 2 Corinthians chapter 5:7. कित्याक आमी आमच्या दोळ्यांचे दिश्टीन न्हय बागार भावार्थाच्या उजवाडान चलता. देखून ओडले भावान तो उल्लेख केलो तुमी आयकतात बरोवन काण घेतात मागीर बूक बंद करून दवरतात. ना कुडीचे दोळे उक्ते जातात तुमी बरयल्लें वाचूंक ना तुमचे आत्मीक दोळे उक्ते जाल्यात कितें बरयलां तें समजून घेवंक. देखून भाव भयणीनो बरोवन काण घेनातल्या रे आयकतना आमी कितें करीचें तें मनांत आमी ते ओडल आयकलां मनांत कितें करीचें ओडल Proverbs chapter 3:1 कितें वाचून सांगलें तुका म्हणयो अवस्वर 3 आनी वळी 1 ओडल भावान ती वळ खाण दिल्या न्ही. म्हज्या पुता म्हजी शिकवण विसर नाका म्हजे आदेश तुज्या मनांत दर कित्याक तुज्या जिविताचे दीस आनी वर्सां ते वाडयतले आनी तुका शांती दितले. तुज्या मनांत कितें करीचें म्हजे आदेश तुज्या मनांत कितें म्हणून म्हजे आदेश तुज्या मनांत दर मनांत देखून सबार पुटी आमी उतार आयकता हांव जे पयल्यान जाय तें सांगलें ह्या कानांत आयकलें ह्या कानांत भायर वता कोणाक दादल्यांनी ह्या कानान आयकोवचें ह्या कानान भायर घालचें. स्टुडियो दोनी कानांत आयकतात हें भायर घालतात. भुरगीं दोळे सोडून कान सोडून तोंड उक्तें करून आयकता खंयच्या भायर वता कोणाकूच. सबार सांगती म्हाका उडास ना कित्याक उडास ना तुवें ध्यान दिवंक नाय चीत दिवंक नाय. देखून कान आसात ते आयका म्हणटालो जेजून हिंगा अरे पुटी कितें म्हणटालो कोणा कान आसात आयका कान आसात की ना सगळ्यांक
म्हणल्यार सगळ्यांनी ऐकायचे म्हणून. कान नाचल्यांक पळयल्या तुमी? पळयला कोणाक? मन जातीक ते कान आसात, मनशांक कान आसा. बंद बंद भितर, भायर दिसतात की ना. ते धाकटरा मात कळीत आसात, ताका मात कळीत आसात, देखून मिशीन दवरनासतात. आमच्या माया बरी, सेलीन माया बरी. पूण कान आसात सगळ्यांक आसात. कित्याक आसात? आयकूंक. दोळे आसात कित्याक? देखून तो जुवांच्या पयल्या पत्रान हांव एक वळी एक वस्त्र वेळा तित्त म्हणजे पयली शिकोवन दोळ्यांनी पळयलां तें, कानांनी आयकलां तें, हातांनी आपडलां तें, तेन्ना आमी तुमकां साक्ष दिवन परगट करता म्हणटा. जुवांव जेसूची ऐका. 1 John 1:1-4. आमी आतां जिविताच्या शब्दा विशयान हे जिवीत तुमी जोडचे खातीर, ही सुटका तुमकां तारान तुमकां मेळचे खातीर आमी उलयता. तो आरंभातावन आसा, आरंभातावन तो आसा. तो आमी आयकला, आमच्या दोळ्यांनी तो देखला, देखला. वय आमी तो पळोवन आमच्या हातांनी आपडला. दोळ्यांनी देखला ते सांगता, कानांनी आयकून हांव म्हणटा. मोळाचो अनुभव वांटा, जेजू खातीर हांव गायता. दोळ्यांनी देखता ते सांगता, कानांनी आयकून हांव म्हणटा. मोगाचो अनुभव गांवांटा, जेजू खातीर. कितलें गरजेचें पळय. देखून आज आमकां दोळ्यांनी पळोवंक अवकाश आसा, कानांत आयकूंक अवकाश आसा, काळजांत बाळगून दवरलें तें 7 जाणां जाल्लें तें हेरांक सांगूंक अवकाश आसा. तुवें वडील भावान सांगलें न्ही की खाली हातांनी रित्या हातांनी हें नाकात म्हणून. खाली रित्या हातांनी हें नाकात म्हळ्यार असो अर्थ ताणें बरो करून तुमकां दिलो न्ही. हें गरजेचें. तुमचो भावार्थ घेवन येया, तुमची भक्त घेवन येया, तुमची उर्बा घेवन येया, तुमची कितें सुटसुड्या घेवन येया. न्ही तुमची न्हीद, न्ही तुमची आलसाय, न्ही तुमचें शेळेपण, न्ही तुमचो उनो भावार्थ. तेदा मात्र म्हणी येता आमकां आत्मीक दिश्ट लाभल्या. आतां पाटी आनी वास. जेजू थंयसो भायर सरून फुडें वेताना दोग कुरडे ताच्या फाटल्यान, दाविदाच्या पुता आमची काकलूत कर. आतां कुरडे कोणा सरशीं आयले? शिसा सरशीं आयले न्ही गी. खंय तरी आतां सगळ्या पळयत पुस्तकांत ते शिसा सरशीं गेल्ले गे. एकलो आयलो नातानायल. वय मू ताका खंय आपणल्लें? फिलिपान कोणा सरशीं आयलें? आंड्रू सरशीं आयलें. आंड्रू म्हणालो म्हजे सरशीं हाडलें, बरें जालें, हांव ताका गुण करता म्हणालो. ना, आंड्रू न्हू, कोणा स्टॅनी सरशीं येलें. स्टॅनी विजय सरशीं येलें. विजयान विक्रमा सरशीं येलें. आनी विक्रम म्हणालो म्हाका सर पदवी दिल्या सारका संवसारांत, तें वेची गरज ना म्हणून. न्ही कितें केलें? फिलिपान आंड्रू सरशीं हाडलें आनी आंड्रून ताका जेजू सरशीं व्हेलें. देखून हें गरजेचें. या जेजू सरशीं कश्टांत जेजूक आपडात. या जेजू सरशीं कश्टांत जेजूक आपडात तुमी. ताका उलो मारा ताचो सोद. राये निरासल्या भावा भयणीनो, ताका उलो मार ताचो सांगा सोदा. बेजाराय देखून या जेजू सरशीं आयले हे दोगी कुरडे जेजू सरशीं. दाविदाच्या पुता आमची काकलूत कर. आनी जेजू सरशीं म्हणटाने आनी कोणाक उलो मारूंक ना. जेजू सरशीं आयिल्ले आनी तुमी जेजूक उलो मारीचे न्ही सेवकांक. हांगा आयल्या नंतर हाका ताका हांकां तांकां सांगूंक वचनाकात. हांगा आयल्या उपरांत हांव आयलां तुजे सरशीं, आयलां तुजे सरशीं, पावलां तुजे सरशीं. राख म्हाका जेजू, पाव म्हाका जेजू. आयलां तुजे सरशीं, पावलां तुजे सरशीं. राख म्हाका जेजू. कोणा कडेन मागूंक शिकयलां? हात धरून तूं चलय म्हाका, मोग करूंक तूं शिकय म्हाका. हात धरून तूं चलय म्हाका, मोग करूंक तूं शिकय म्हाका. ये म्हजे सवे, राव म्हजे सवे, येव म्हजे सवे, राव म्हजे. आयलां तुजे सरशीं, पावलां तुजे सरशीं. राख म्हाका जेजू, पाव म्हाका जेजू. आयलां तुजे सरशीं, पावलां तुजे सरशीं. राख म्हाका जेजू.
तांणी जेजूक उलो मारलो न्ही आनी कोणाक कितें कोण बुडास दोरा बाबा हे आजी सरशी उलो मारा जेजूक आनी कशें उलो मारलो दाविदाच्या पुता आमची काकलूत कर दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोत पाव जेजू म्हज्या राया म्हज्या ग दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोत पाव जेजू म्हज्या राया आज ताका तुलो मारा तो काल आज सदां सर्वदां तोच एकच आज ताकाच उलो मारा ताणें उलो मारलो तो घरांत विकलो तेन्ना ते ताचे सरशी आयले तवळ जेजून तांचे लागीं विचारले हें करूंक म्हाका सामर्थ्य आसा म्हूण पण जेजू आयल्या जेजू तुमकां विचारता कित्याक आयलाय म्हजे सरशी कित्याक आयलाय कित्याक आयलाय कोण विचारता तुका आमी विचारना तुमी कित्याक आयल्यात म्हणून कोण विचारता जेजून ह्या कोड्यांक विचारलें कितें जाय म्हणजे तुमकां तोच जेजू विचारता तुमी आज आयल्या तांकां कितें जाय तुमकां संवसार रितीन आयका नाकात विचारूंक वचनाकात ताका मानता तेंच विचारा जेजू कितें मानता स्वामी म्हाका तुजो कर म्हण सांग म्हाका तुजी आस कर म्हणून तेन्ना तूं ताजें जाल्यार तो थांबळटा की ना आमी सिधा विचारता म्हाका विजा दी म्हणून पयलें म्हजो जा म्हणटा तो मागीर विजा म्हाका गूण कर म्हणटा तो पयलें म्हणटा म्हजो जा म्हजें जा पयलें आमी ताका समर्पीत जायची स्वामी म्हाका तूं तुजो कन्न घे म्हाका तूं तुजो कन्न घे ताजे उपरांत म्हाका कितें जाय तुका कळीत आसा असो भावार्थ तूं सारेन पळया बा म्हयने तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत केदेंच कांयच उणें जावचें ना ताका तुमी तुमचो कन्न घेतल्यार हें करूंक म्हाका सामर्थ्य आसा म्हूण तुमी सत मानतात मात्रेन तांकां विचारता तुमी म्हजे सरशी आयल्यात हें म्हाका करूंक साध्य म्हणून हो न्हय साध्य आसा म्हूण चिंतून आयल्या म्हळ्यार गेल्यात तुमी तुका सर सांगती जेरेमियाच्या बुकांत वचवर 32:27 कितें म्हणटा आयका आनी जेरेमिया 32:27 जेरेमियाच्या बुकांत वचवर 32:27 हांव सर्वेस्पर सगळ्या मनशा कुळाचो देव म्हाका कितें असाध्य देखून केदींच एक चिंता पासून जो तुका साध्य तर ना तेच न्ही तुका साध्य कोणाक साध्य लुकास एवांजेला वचवर 1:27 सॉरी 30 आनी 7 लूक चॅप्टर 1:37 कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना ह्या दिसांनी तुमी आयकला ना पळय आमचो नवज्योत कोण तो सिद्धू नवज्योत न्ही सिद्धू ताच्या बायलेक 4th स्टेज कॅन्सर आसलें पुरो गेल्ली 4th स्टेज कॅन्सर आसलें तो आज देवाक मुखार तर उलयना पूण 4th स्टेज कॅन्सर आसून दाखतरा म्हण जायना म्हणून देखून ताणें खाली पथ्य म्हणटात पथ्य म्हळ्यार समजाता म्हण डायट म्हण सकाळीं कितें घेवचें आनी कितें घेवंक नजो कितें संपूर्ण सांडीचें पुरो ताणें परतां तो सांगून आसा कसले ज्यूस पियेचे आनी सकाळीं उठयल्यार कसा कशें लिंब्याचें सरबत पुरो सांगता तो ते आतां तें हांव तुमकां सांगूंक वचना म्हळ्यार ताका ताजो बरवसो खंयच्यार आशिल्लो असल्या डायटार आशिल्लो तुजो आनी म्हजो आमचो बरवसो खंयच्यार आसाचे ज्युसाचेर ABC ॲपल बीटरूट आनी कॅरेटार आसाचे की कोणाचे आसा हें हांगा म्हणजे ABC ज्यूस काडूंक आसा ती ताणें सांगलां एक ॲपल एक बीटरूट आनी कॅरेट सदां सुकान आसतना म्हणून ताज्या उपरांत ताणें मस्त दिलां तूं दूध पियोंक वचनाकात बदलाक नारळाचो रोस काड नारळाचें तुवें पिया म्हणून मागीर सुमार नमण्याची भाजी खाया म्हणून पूण तुका आनी म्हाका आमकां कितें मंगा ताका संगती साथ दे कोणाक स्वामी जियेल्यार तुजो मेल्यार तुजो हांव जियेता हें मरता हांव सदांच तुजो हें चिंता देखून जेजू तांची परिक्षा करचे खातीर आसा हें म्हाका साध्य म्हणून तुमी चिंतात की म्हणटा ते कितें म्हणाले तांणी जाप दिली वय सैबा तवळ जेजून तांचे दोळे आपडले आनी म्हणलें तुमच्या भावार्था प्रमाणे तुमकां जावं आतां तांचो भावार्थ तांकां जेजूचेर भावार्थ आसा कशें कळटा गुण जाले देखून भावार्थ की न्ही ते जेजूक सोदून आयले देखून भावार्थ जेजूक उलो मारलो देखून भावार्थ जेजूक तुका साध्य म्हणून ताणें उसारलें देखून तो भावार्थ न्ही गुण जाले म्हणून आसा बा जाणां भावार्थ उपजाता गुण जाल्ल्या उपरांत भावार्थ उपजाचे गुण जावचे पयलें आनी कशें गुण जाले जेजूची आयिल्ल्या वरवीं जेजूक उलो मारिल्ल्या वरवीं आनी जेजूक हें सगळें तुका मात्र एकल्याक मात्र साध्य म्हणून
पाती येयल्यावर सत मानलेल्यावर देखून वस्स भाव वाटतं इस्स पाती आनी त्या दोगांक कुर्ड्यांक आसले तीस तुका आनी म्हाका आमकां आसा जाल्यार आमकां आनीक चड आनी चड आत्मीक दिश्ट दिवन आनीक चड आनी चड स्वता मिसर गोठ सर्गीच्या राजाचे जेजू कळीत करून कशी व्हरता देखून ते भाग तुका म्हाका आमकां आमच्या भावार्था वरवीं जेजू दिवनी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.